म्हटल्यार कोण कोण पळयता सद्या. कारण आयचो जो व्हिडिओ आसा न्हय तो भरपूर लेट येतलो. सो म्हटलें लायव्ह येवया आनी तुमकां सांगया, कारण सद्या मातशें बिजी असल्या कारणान आयचो व्हिडिओची म्हटल्यार टायमींग चेंज जाला. सो फटाफट सांगा कोण लायव्ह आसा, नांवां येतली. तर बाकी हांगसर न्हय टायम जाला 6. एक्चुली व्हिडिओचो टायम जाला, बट व्हिडिओ अपलोडींग करूंक म्हाका गावोंक ना थोड्या रिजनांक लागून. सो हाय, कोण आसा लायव्ह? अजून तर कोण दिसना म्हाका. सो प्लीज कोण आसा जर जाल्यार हाय, कोणी तरी हाय म्हणून हे केला. तर एक्चुली ह्या टायमार व्हिडिओ येता म्हाजो डेली सॉंग सुमार, बट आयज मातशें हांव भायर असल्या कारणान न्हय बिजी उरलें आनी म्हाका अपलोडींग बीन प्रॉपर करूंक गावोंक ना. तर आयचो व्हिडिओ न्हय 8 सुमार बीन येतलो, पळोवपाक विसरूं नाकात आं, यादीन पयात. तर आनी कोण आसा जाल्यार म्हाका हाय मॅसेज करूं शकता. कोणाचें तरी नांव येता, हाय म्हणून म्हाका हे केल्या, मॅसेज कमेंट केला या मॅसेज केल्या. कितल्या दिसांनी लायव्ह येयला हांव, लास्ट लास्ट न्हय खूब दीस जाले, म्हाका दिसता वरस जायत येयलें. हांव ट्राय करतालें येतलें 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 म्हणून, बट आयज फायनली टायम गावलो म्हाका. तरी बट कोण एक्टीव आसा जाल्यार म्हाका कमेंट करून सांगा कोण आसा. हांगसर न्हय कॅमेरा दवरपाक गावना म्हाका. हाय, कशें आसा मम्मी, कशी आसा? आमी सगळीं बरी आसा, तुमी कशी आसा? Thank you so much, बरें दिसता म्हटल्यार तुमकां म्हाजे व्हिडिओ आवडटा म्हणून खूब खूब बरें दिसता. बाकी तुमी कशी सगळीं आसा? आनी लायव्ह हॅप्पी न्यू इयर. आं, न्यू इयर केन्ना जालें, बट लायव्ह हांव आतां येयलें. सो सगळ्यांक तुमकां परत एकदां हॅप्पी न्यू इयर. आनी कोण आसा? आनी तुमी खंयसून खंयसून पळयता म्हाका कमेंट करून सांगात पळोवया, म्हाकाय बीन कळटलें. आयकूंक येना? आतां आवाज येता? आवाज येता तुमकां? आवाज येता की ना हें म्हाका सांगात आं. कोणी तरी हें केलां की आयकूंक येयना म्हणून, तेका लागून. बाकी कोणा कोणाचें म्हाका हें दिसता. हाय सुप्रिया, हाय रुपाली, कशें आसा? सो कशी आसा तुमी? आमी तर एकदम म्हणटा तशी बरी आसा. आनी तुमचे कमेंट येता पळयात तेन्ना म्हाका इतलें बरें दिसता जाणा, कारण तुमी म्हाजी फॅमिलीत आसा आनी म्हाका खूब बरें दिसता. इतलें पॉजिटीव फील जाता जाणा तुमचे कमेंट. म्हटल्यार बाय चान्स समज केन्नाय म्हाज्या तकलेन टेंशन सुद्दां आसा, एकदां एकदां अशें जाता न्हय, तुमकांय खबर आसतलें सद्या कितें चालू आसा तें. एक एकदां टेंशन आसलें न्हय काय फ्री जाता म्हटल्यार कमेंट रीड करून. आवाज येता की ना तुमकां प्लीज सांगात. हाय प्रणिता, आमी बरी आसा, तूं कशें आसा? तुमकां आवाज येता की ना हें प्लीज म्हाका सांगात, कारण आवाज येवपाक जाय. आवाज येता तुमकां? सो हाय, कोणा कोणाचे हे येता, सो जितल्यांचे येता तितल्यांका हाय करता हांव. प्रणिता गूड, येता आवाज येता न्हय? Thank you Pranita, तुवें सांगलें म्हणून, कारण म्हाकाय कळना न्हय आवाज येता की ना तें. रिमी हाय, हॅलो. सो ह्या टायमार न्हय म्हाजो व्हिडिओ येवपाक जाय आसलो. सो 8 सुमार येतलो आं सगळ्यांनी पळोवपाचो, कारण तुमकां म्हटलें व्हिडिओ इनफॉर्म करया. स्कॉरिना हाय, कित्याक इनफॉर्म केल्लें बरें न्हय. Hi Supriya, how are you and nice to see you live. Hi Janita, बरें दिसलें लायव्ह येवन. सडन जेन्ना आमी कितें करता न्हय, सडन हांवें चिंतलें की लायव्ह येवपाचें, कारण सद्या हांव भायर येयल्लें आसा, घरा कडेन ना. ना ना ना, हांव तामील न्हय, हांव गोवन आसा. कोणी तरी कमेंट केला म्हाका you are Tamil काय म्हणून. ना ना, I am Goan, गोंयांतलें चेडूं हांव. सो हाय जर्मनी, कितें तरी येता. हाय, कोणा कोणाचें हें येता. सो तांकां सगळ्यांक हाय म्हणटा, कशें आसा तुमी सगळ्यांक विचारता. सो आयचो व्हिडिओ न्हय 8 सुमार येतलो, प्रॉपर 8 सुमार हांव अपलोड करतलें. विसरो नाकात आं, पळोवपाक विसरो नाकात. आनी प्लस खूब जाणांनी म्हाका ऑर्डर्स दिल्ले आसा, कारवारसून ऑर्डर येयल्ली आसा, कर्नाटका म्हण, ठाणे म्हण, मडगांव म्हण, सगळ्यांच्यो ऑर्डरी आतां कंप्लीट जातले. कारण सद्या न्हय बिजी आसल्या कारणान स्टॉक येवंक नासलो, तेका लागून. बट आतां फटाफट तुमी ऑर्डर करूं शकता. मसालो सगळो स्टॉक येयल्लो आसा. तेकाच लागून सद्या हांव भायर येयला, मसाले रिलेटेड काम आसा. हाय, नांव कितें आहा? जेनी ना कितें नांव आसा. हांव बरें आसा, तूं कशें आसा? सो मोबायल न्हय हांगसर दवरपाक गावना आनी व्हडलो प्रॉब्लम जाता आनी असो मोबायल दवरून हात बी वळटा. आमी बरी आसा. सो कशें दिसलें तुमकां हांव लायव्ह येवन? म्हाका तर खूब बरें दिसलें. खूब दिसांनी येयल्या, ऑलमोस्ट वरस जालें. पळयात, ते गोश्टी जायना, बट सडन जेन्ना आमी कितें करता पळयात तेन्ना रोखडें जाता. Thank you Pranita, thank you so much. खरेंच मना पासून thank you, कारण तुमचो सपोर्ट पळोवन न्हय, तुमचो मोग पळोवन खूब बरें दिसता. आनी मेन म्हटल्यार न्हय, खरें सांगता तुमकां की हांव न्हय तुमकां म्हाजी फॅमिली मानता. प्लस स्टार्टींग अशें जातालें की म्हाज्या लायफान कोण नासलें. सपोज हांव टेन्स आसलें, म्हटल्यार टेन्शनान आसलें जाल्यार न्हय शॅर करपाक कोणूच नासली. बट आतां अशें आसा की यूट्यूब आसा, तुमी आसा, म्हटल्यार कितें प्रॉब्लम जालो न्हय जाल्यार म्हाका तुमचे बरोबर शॅर करूंक गावता आनी खूब बरें दिसता. बहन, क्षेत्रीय गाने गाने की कोशिश करो. ओके ओके, हांव ट्राय करतलें. म्हटल्यार रिल्स करपाची ट्राय करतलें हांव, जे सॉंग्स येता. कोणी तरी म्हाका कमेंट केला हांव खंय रावता. हांव एक्चुली पेडण्याचें, बट पेडण्यां रावता. पेडण्यान खुबशे गांव आसा, बट सांगपाक गेल्यार हांव पेडण्याचें. कारण सिद्धी नायक कोणी तरी म्हाका विचारला तूं खंयचें, तर हांव पेडण्याचें. मागीर सर्वेश म्हणून कोण आसा, तिणे म्हाका विचारलें, "How are you?" I am good, how are you? So परत परत हात म्हाका हें करचें पडटा. काश हांगसर न्हय मोबायल मोबायल दवरपाक कितें आसलें न्हय जाल्यार बरें जाता आसलें. But fact. Hi Supriya, I am Rashmi. Miss you, miss you too. So खूब बरें दिसता. सो व्हिडिओ येतलो, मातसो वेट करा. च्याव बी जावंक ना. सद्या च्याव घेवपाक हांव घरा कडेन ना, हांव मातशें भायर आसा. सांगपाक गेल्यार हांव प्रेजेंट संजूगेर आसा, कारण थोडेशें काम आसलें. आतां घराचें काम आसा म्हटल्यार म्हाका हांगसर थंय वचूंक जायना. तेका लागून त्या रिलेटेड कामा खातीर हांव सद्या भायर येयलां. बहन, क्षेत्रीय गाने गाने की कोशिश करो. ट्राय करतलें हांव. म्हाका टायमूच गावना सद्या. हांव खुबूच बिजी वयता. शेड्युलूच म्हाजो इतलो बिजी जाला, केन्ना न्हय घराचें काम म्हाजें कंप्लीट जाता आनी मातशें फ्री जाता कशें जालां म्हाका. बट कामूय आसा, तेका लागून पॉसिबल जायना. आनी खूब जाणां एक्सायटेड आसा घर पळोवपाक. सो जितली तुमी आसा पळय, तेज्याकून डबलीन डबलीन हांव आसा, कारण म्हाका केन्ना तुमकां घर दाखयता कशें जालां आनी म्हाका केन्ना शिफ्ट जाता कशें जालां, कारण हांव बोर जालें थंय रावन. म्हाका आतां घराची, घराक खूब मीस करता हांव. म्हाज्या घराक खूब मीस करता, इतलें मीस करता ना, तेका लागून. Fact. Where is your mom? तर मम्मी म्हजी घरा कडेन आसा. सो आतां हांव घरा कडेन वयतलें. म्हजें काम जाल्या उपरांत हांव घरा कडेन वयतलें, कारण आतां संजूगेर आसा हांव. सो घरा वचपाचें आसा आतां हांव, तेका लागून. बाकी खूब जाणांनी हें केलां आनी घरा वचूनच च्याव घेतले. सद्या च्याव बीन घेवंक ना. तर आनी कोण आसा कनेक्टेड जाल्यार कमेंट करा. तर ओके ओके. सो जर कोणाचें नांव घेवपाक हांव चुकलें बीन, विसरलें बीन जाल्यार सॉरी आं. जितली म्हाका नांवां दिसता न्हय तितली हांव नांवां घेता हांगसर. How are you? Calling and send regards. आनी सद्या हांव एकलेंच आसा, तेका लागून लायव्ह येयला. सद्या एकलेंच आसा, कोण ना हांगसर, कारण आई बी ना, संजूची आई बी ना, संजू बी ना, कोणूच ना. सो म्हटलें बसल्या बसल्या लायव्ह येवपाचें, तुमचे बरोबर गजाली करपाचें. सो ना ना, परत हांव गोवन आसा, तामील ना. बट तामील बीन दिसता जाल्यार ओके आसा. बाकी आनी कोण कोण पळयता म्हाका ना कमेंट करा. जॉनिता हाय, सुप्रिया बरी. हय, म्हाकाय बीन बरें दिसलें लायव्ह येवन, खूब बरें दिसलें. बाकी म्हाजे व्हिडियो कशे आसता सांगात पळोवया. कितें सपोज चेंजीस बीन करूंक जाय व्हिडियोन जाल्यार तेय बीन म्हाका सांगा. म्हटल्यार न्हय खूब जाणां म्हाका एक्सप्लोर करपाचें आसा, भायर भायर वचून एक्सप्लोर करूंक जाय, व्हिडियोज बीन करपाक जाय. तुमकां लागून बरे बरे व्हिडियोज घेवन येवपाक जाय. प्लस विलेज लायफस्टायल कशी आसता, गांवान लोक कशे कितें हार्डवर्क करता, गांवान लोक शेतान कशे त्रास काडटा, तेन्ना खंय तरी आमकां जेवपाक मेळटा. हें सगळें म्हाका तुमकां दाखोवपाचें आसा, कारण गांवांतली लायफस्टायल आसता ती खूब डिफरंट आसता आनी एक बरी, सामकी बेस्ट. गांवान रावप म्हटल्यार न्हू खूब बेस्ट. सो एक्सप्लोर करपाचें सांगूंक गेलें न्हय, अशें जाता की तुमकांय खबर आसा सद्या बिजी वयता न्हय. हांवें व्हिडियोन सुद्दां म्हाज्या खूब फावटी सांगलां, सद्या पॉसिबल जायना. म्हाकाय बीन केन्ना केन्ना दिसता भायर वचपाचें, एन्जॉय करपाचें, बट तेका लागून भायर. आनी कोण आसा? हांगसर न्हय जर प्रॉब्लम करता म्हाका. बाकी कोण आसा जाल्यार म्हाका कमेंट करात. नमीश हाय, निमिश, निमिश नांव आसा. Hi, hello. सो ना ना ना, तशें कांय ना, सेफ अशें ना. म्हटल्यार लायव्ह येवन अशें कांय प्रॉब्लम ना सांगलें की हांव एकलेंच आसा म्हणून, कारण हांगसर नेबर बी आसा. सो तरी बट समज हांवें सांगून कितें मिस्टेक केली की हांव एकलें आसा म्हणून जाल्यार सॉरी. Okay okay. एक्वेरियम म्हाजे कडेन आजुनूय आसा, म्हाजे कडेन फीश सुद्दां आसा, बट सद्या तुमकां दाखोवपाक गावना. कित्याक जाणा, हांगसर मातशें कशें आसा जाणा, सगळें डिफरंट आसा. तेका लागून म्हाजो एक्वेरियम आसा तो एका कॉर्नराकूच आसा, पळोवपाक बी गावना, लायट कनेक्शन बी घेवपाक मेळना. तेका लागून व्हिडियोन हांव न्हय एक्वेरियम दाखयना. फॅक्ट म्हणून कोण तरी आसा, तेणी म्हाका विचारलां, व्हिडियोन एक्वेरियम बीन कितें दाखयना. सो हो प्रॉब्लम आसा. म्हटल्यार ओके, शा शाईशा म्हणून कोण आसा. सो हाय शाईशा, कशें आसा तूं? सो नांव घेतलें तुजें. तर एक्वेरियम दाखयता, एका व्हिडियोन तरी दाखयता. ना म्हाका फॅक्ट म्हटल्यार कोणी तरी कमेंट केला, "Where is your mom? Why you need to shift with those shitty neighbour creating unnecessary problem for you?" म्हटल्यार म्हाका कळोंक ना कितें म्हणूंक सोदता. म्हटल्यार खंयचे नेबर्स प्रॉब्लम करता? एक्चुली नेबर एक्चुली प्रॉब्लम करिनात आमकां खंयचे तरी, बट कितें म्हणूंक सोदता म्हाका कांय कळोंक ना. सिबू हाय, हॅलो. साईशा welcome. सो खुबशे सबस्क्रायबर बीन म्हाका मेळटा तेन्ना इतलें बरें दिसता जाणा, खूब बरें दिसता. आनी कोण आसा? सो म्हजे हात न्हय अशे दुखतात जाणा, म्हटल्यार हात मोबायल धरून धरून. हांगसर कांय ऑप्शन ना. Like vlogs, thank you so much. तुमकां म्हाजे व्हिडियो आवडटा न्हय, म्हणून म्हाका इतलें बरें दिसता जाणा, खूब बरें दिसता. तरी हांव ट्राय करतलें न्यू न्यू व्हिडियो घेवन येवपाचें. सो आनी कोण आसा? आवाज येता न्हय म्हाजो तुमकां? नाल्यार हांव हांगसर उलयत आसा, उलयत आसा आनी तुमकां आवाजूच येना, अशें जावपाक जायना. आनी कोणाचें नांव घेवपाक विसरलें काय हांव? पळयता, चॅक करता तरी कोणाचें नांव उरपाक जायना. सिद्धी hi, hello. Blogs of Goa hello. Namit हाय. नमिता, कशें आसा तूं? खूब जाणां म्हाका न्हय कॉल करतात, खूब जाणां कॉल करता, बट सॉरी, सगळ्यांक सॉरी म्हणटा. थोड्यांचे कॉल म्हाका एटेंड करूंक गावना. प्रॉब्लम असो जाता जाणा, म्हाजो मोबायल एकदां घरा कडेन आसता, म्हटल्यार आमी आतां रेंटेड घरा कडेन रावता पळयात, एकदां थंय म्हजो मोबायल आसता आनी हांव खंय दुसरीच कडेन, म्हटल्यार हांव एकदां हांगसर आसता, म्हज्या घरा कडेन आसता, म्हाज्या घरा कडेन आसता, कारण थंय प्लॅन बीन सांगचो पडटा न्हय काकाक कशें कितें हें करपाक जाय, तेका लागून एकदां रिसीव करूंक बीन गावना. सिद्धी नायक हे टी ना, अजून च्या बीन कांय ना, घरा वचून च्या पितलें हांव. मम्मी म्हजी म्हाज्या घरा कडेन आसा. हांव सद्या संजूगेर येयलां, कारण परत आतां कोण कोण विचारतात. सो हांव एक्चुली संजूगेर हांगसर येयलां कारण मसाल्याचें थोडेशें काम आसलें, प्लस न्हय म्हज्या घराचें थोडेशें काम आसलें. म्हटल्यार म्हाका प्रायस बीन थोडेशे विचारपाक जाय आसले, कशें कित्याक डोर बीन जाय न्हय, दारां बीन विचारपाक जाय न्हय, तेका लागून. सो आतां न्यू घर म्हटल्यार खुबश्यो गोश्टी पळोवच्यो पडटा न्हय, सो तेका लागून थोडेशे सर्च आनी थोडेशे इन्फो घेवपाक येयल्लें हांव हांगसर. तर मम्मी घरा आसा, सो आतां वयतलें हांव. तर खूब जाणांनी बुकींग केल्ली आसा ऑलरेडी मसालो. सो जर कोणाक जाय जाल्यार तुमी करूं शकता. बल्कान सुद्दां स्टॉक आसा सद्या. आनी सगळ्यांक सॉरी म्हणटा कारण खूब जाणांनी ऑर्डर ऑलरेडी बुकींग करून दवरलेली, मातसो कुरियर करपाक लेट जालो, कारण जशें आमकां मिरसांगो जाय आसलें न्हय तशें मेळोंक ना, तेका लागून मातसो मसालो करपाक लेट जालो. सो बट आतां स्टॉक येयला. सो आतां हांव हें करतलें. आनी कोण तरी येयला, म्हटल्यार संजय येयला आसतलो. आतां आई बीन येतली, आईचो येवपाचो टायम जाला कामा वरसून. सो चला, 8क सुमार म्हणटा तसो व्हिडिओ पळोवपाक विसरो नाकात. आयज सारको प्रॉपर 8क सुमार व्हिडिओ येतलो. सो चला, बाय बाय.